अधिक मोगाचे नो या नव्या दिसाची शुक्राराची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर देव आमचो जीव नासाच्या फणांतलो निवारता. कीर्तन 107 ओळ 20. Psalm 107 verse 20. Our God saves us from the pit of destruction. सर्वेस्पर देव बोपई सक्रामेंतांत हजर जाता असताना ताका आमी स्वागत करूया. गावन आराधनाचें गीत आमच्या दैवी गायना बुकान A24 ऑन पेज नंबर 32. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या एक देवा. मोगन तुवें संवसारसलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुजे सारक्या सकल ताचे अधीन दिलो. मोगन तुवें संसार रचलोय सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सकल ताचे अधीन केलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. केदे वर्ते भाग आमचे त्रिएक देवाक ह्या बोपई सक्रामेंतांत आराधन करची. स्वामी जेजू हजर जाता असताना देव बापस हजर जाता. पवित्र आत्मा हांगासर हजर जाता. त्रिएक देव हजर जाता असताना मोरी माय, सांत भक्त, आंज बडवे, सर्गीचो दळबारस हांगासर हजर जाता. दैवी कॉलरेतीर मंदिरांत हे आराधन चलता असताना तुम्ही सगळ्या संवसारार खंयसर असल्यार सर्गींचे दर्शन तुम्ही घेतल्या. सर्गींचो अनुभव तुमकां जातालो. हांगा तावन गुण करचे सकत तुमच्या जिवितांत व्हळटली. आशिर्वादाचो व्हाळच तुमच्या जिवितांत येतलो. जे कितें तुमी मागता तें तुमकां मेळटलेंच. सत्मान देवाक आसा जालें कितेंच ना. तुका बरें करची सामर्थ्य देवाक आसा. तुजें जिवीत बदलूंची सामर्थ्य देवाक आसा. तुज्या बिझनेसाचेर, वेपार वैवाटाचेर, तुज्या शेता बाटांचेर, तुज्या वैयक्तीक जिविताचेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या भुरग्यांचेर तूं कोणाय खातीर मागताय तांच्या समेस्तांचेर देव आशिर्वाद घाल. अजापां विजमितां करूंक देव सकता. हे तूं पाती आनी तेजें आराधन कर. मुनिसावून संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलो. कुरसार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मनीसावून संवसार आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुरसार मोरून सोडवण करूंक आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा.
आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. देवाच्या हजरपणात आम्ही जिवया. आम्ही ह्या संसारांतच आसां तरी आमच्या कुडीन आमच्या आत्म्यान मोगाच्या देवाच्या सिंहासना समोर आम्ही दिमी घालया. थंयसर देवाचे मुखामळचो परजळ पळोवन आम्ही परजळीत जावया. ताचेर नदर घालात तुमचे मुखामळ परजळतले म्हणटा कीर्तन 30:4-5 वळ Psalm 34:5. आम्ही ह्या संसारात असतानाच मोगाच्या दोळे दांपून सर्गींचे दर्शन घेऊन देवा बापा समोर त्या सिंहासना समोर दिमी घालता असताना मोगाच्या थंयसर सर्गींचो परजळ उजवाड आमकां परजळीत करता. आमचे निरासपण आमचे देदेसपरपण आमची खंत बेजार सगळी आमकां सणवेता. सुख संतोष उल्हास शांती समाधान धैर्य बोळ सकत कृपा सगळी आमकां मेळटात. देखून मोगाच्या त्रिएक देवाचें आराधन आमी करया. पवित्रज्ञ पाराक्लीता कुरपे दातारा कुरपे सोपावस आमचे शेणव नितळ आमकां कर. पवित्रज्ञ पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपे सोपावस आमचेर शेणो नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका. आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका होगळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका होगळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमच्या त्रिएक देवाक देवा बापाक देवा पुताक आनी देवा पवित्र आत्म्याक नामान करून ताचें आराधन करता आसतना मोगाचें सर्वेस्पोर देव ताचें उतर धाडून तो आमकां बरें करता आनी आमकां नासाच्या फोंडांतली तो निवारता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. कीर्तन 107:20 आमी हें पातयेवया. Psalm 107:20. देव आपलें उतर धाडून आमकां बरीं करता आनी आमकां नासाच्या फोंडांतले निवारता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पोर देव आपलें उतर धाडून आमकां बरें करता आनी आमचो जीव नासांतलो तो निवारता. सर्गींच्या बापा तूं म्हजो मोग करताय. तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलाय. ह्या भोवपळी सक्रामेंतांत समी जेजू खरोच हजर आसा. होय समिया जेजू हांव तुजेर पाती येता. हांव तुजेर विस्वास दवरता. हांव तुजेर भरवसता. तुजें उतर धाड आनी म्हाका बरें कर. म्हाका म्हजो जीव नासाच्या फोंडांतलो तूं निवार. म्हजे वायट संवय सोडूंक म्हाका कृपा दी. म्हजीं वायट उतरां सोडूंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या मतींतली वायट चिंतना खोटीं चिंतना तूं धुवन नितळ कर. तुज्या आमोलीक रक्तान म्हजें मन नितळ कर. म्हज्या काळजांतले सर वायट भोगणां तूं पयस कर आनी विशेश तरान राग आनी मोसोर द्वेश आनी फारीकपण आनी खोटी चिंतना आनी खोटी भोगणां म्हजे तावन तूं पयस कर. तुज्या आमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर. म्हज्या कुडीक नवी बरी भलायकी दी. म्हज्या कुडींत आसची पिडेची लक्षणां संपूर्ण तरान पयस कर. पिडेची व्हायरस पिडेचे बॅक्टेरिया हर एक ट्युमर हर एक वायट
म्हज्या कुडींतले पयस कर. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका पवित्र आत्म्या. देवा पवित्र आत्म्या, उजार उपार तूं देवान ये. म्हाका तूं नितळ कर, म्हाका उर्बेन बर. म्हजो भावार्थ जियोंक, म्हजें कुटुंबा जिवी जियोंक, म्हजें देवापणें जियोंक, म्हजो भेस सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, हांवें केल्ल्या आंगोण्या प्रमाणे जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. जाणवा येसो बुक अध्याय 16 वळ 12. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 म्हणटा, कसलोच आलो पालो वा लेप गूण करूंक शकना ती पिडा. सर्वेस्पर देव आपलें उतर धाडून तो बरें करता. तुज्या जिवितांत जर तर कसलीय पिडा आसा, ती डाक्टरांनी गूण जायना म्हळ्यार ह्या ती पिडा गूण जावंकूच जायना. ल्हानपणार तावनूच आसा. पूण जर तर बोपय सक्रामेंताचे दीस घालता आनी म्हणटा, समी जेजू तुजें उतर धाड. जें कितें उतर तूं उलयताय आनी हांव तें काळजां जगोवन दवरतां आनी त्या प्रमाणे जियेता म्हण तूं दृढ निर्धार घेताय. तुजें तें समी जेजू एक वर्तें अजाप विजमीत करता. डाक्टरांनी जायना म्हणली, गूण जायना म्हणली पिडा तुज्या जिवितांत गूण जाता. जावंक पुरो ती कॅन्सर, जावंक पुरो आनी कितें किडनी फेलियर, ह्या लिव्हराचे समस्ये, आनी थंयसर बुराक पडल्यात, ह्या थंयसर ब्लॉक आसा, ट्युमर्स आसात, या आर्थरायटीस आसा, रोमॅटायटीस आर्थरायटीस, ह्या विशेष ब्लड प्रेशर, ह्या आर्टरीज ब्लॉक जाल्यात, ह्या काळजाची पिडा, ह्या गॉल ब्लॅडरांत फातर, ह्या किडनींत फातर, जायते वर्सांत ते गूण जायना. कातीची पिडा, कसलेय तराचें इन्फेक्शन जावंक पुरो जेजू गूण करता. देखून हे देवाचें उतर तूं भावार्थान सांग म्हज्या उपरांत. सर्वेस्पर देव आपलें उतर धाडून म्हाका बरें करता. कसलोच आलो पालो वा लेप वा चिकित्सा गूण करूंक जायनातली पिडा समी जेजू गूण करूंक शकता. सम्या जेजूक ती सामर्थ्य आसा. ह्या बोपय सक्रामेंतांत सम्या जेजू तूं खरोच हजर आसाय. तुजें उतर जिवें जावन आसा, क्रियात्मक जावन आसा, ताका सामर्थ्य आसा, ताका पदवी आसा. तूं तुजे कृपेन म्हाका बरें करताय. तुका हांव अर्घ आनी होगलाप दिता, तुजी स्तुती गायता, तुजें आराधन करता. तर म्हाका न्हू आमी सम्याची स्तुती करून थोडो वेळ आमी करची. B64 पेज नंबर 70 हिम नंबर B64. कश्टान जावं नश्टान जावं, सुखांत तशें दुखांत जावं, थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कष्टान जावं नश्टान जावं, सुखांत तशें दुखांत जावं, थांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कष्टान जावं नश्टान जावं, सुखांत तशें दुखांत जावं, थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. आयसो दीस मुखार येवंक आशे दी, सदां काळी अर्घ बलिदान भेटयता. आयसो दीस मुखार येवंक आसले दीस, सदां काळी अर्घा बलिदान भेटयता. आमच्या स्तुतेच्या की देव तो भरतो, आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो, आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करसो. खालत्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो, खालत्या लोकांनी अनता गरिबा दयेन सदां सांबाळसो. परक्याक विधी अनता गरिबा दयेन सदांच सांबाळसो. सारक्या सुरपायेन आमकां ताणें रचला. खाना जेवणा सदांनी आमकां ताणें पोसला.
पोसला नितळ बोधा नितळ वारे भुक्याक स्थाने दिला नितळ उदा नितळ वारे भोंग्याक स्थाने दिला अजून पर्यंत बऱ्या भलायके आमकां ताणे सांभाळला अजून पर्यंत बऱ्या भलायके आमकां ताणे सांभाळला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाच्यानो ह्या दिसांनी एका भयणीन वॉयस मेसेज धाडल्या तिचें नांव सिसिलिया मॉरिस डिसोजा ती म्हणटा सप्टेंबर म्हयन्यांत दैवीक रेत्री मंदिराक रेत्रेक आयली तिका चलोंक जायनातलें ती बेत काण घेवन या त्या वाकार काण घेवन चलतली हांगासर रेतेर करून गेल्या उपरांत तिच्या हाता पांयांक बोळ आयलें ती बरी करून चलोंक लागली तिच्या आंगार जायते फोड उदेल्ले गुळे उदेल्ले गूण जायनातले 12 वर्सां तावन कितें वखद केल्यार हांगासर तावन गेल्या उपरांत ते कुडींत असले ते गुळे या कितें म्हणटा गेड्डे या कितें केसोळी टायपाचे संगती सगळे नपयस जाले तिची कात संपूर्ण तरान बरी जाली ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता महिमा दिता आनी ती म्हणटा थंयसर येवन रेतेर करता आसतना देवान ताचें उतर धाडून म्हाका बरें केलें घेतलें हांवें देवाचें उतर आयकलें म्हज्या काळजांत जगोवन दवरलें त्या उतरा प्रमाणे जी येता म्हणून हांवें दृढ निर्धार केलो तितलें म्हज्या जिवितांत बरें जालें आनी एक भाऊ बँगलोर तावन ह्या दिसांनी हांगासर आयलो ताचें नांव आल्बर्ट तो थंयच सावनच म्हाका म्हणटालो तो दैवीक रेत्र मंदिराक येवंक ना ह्या हांगासर रेतेर करूं ना पूण दैवीक रेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सदांच तो पळयतालो आनी पळयत आसतना भोवपय सक्रामेंताचें आराधन करतना भोवपय सक्रामेंतांत समिया जेसूचें मुखामळ ताका दिसलें समिया जेसूचो परजळ ताणें पळयलो आनी ताच्या उपरांत ताका विशेश संतोश आनंद आयलो हरी एका दिसा काळा नासतना तो आराधनांत वांटो घेता आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आनी देवाचें उतर तो आपल्या काळजांत जगोवन दवरता आनी ताचें जिवीत तो म्हणटा उल्हासान भरला संतोशान भरला हर एक पटी तो सकाळीं उठून आराधनांत वांटो घेता आसतना ताका अशें भोगता की बोपय सक्रामेंतांत तावन एक विशेश परसळ व्हाळोन येता आनी ताच्या मतींत येवन ताचें मन सगळें त्या उजवाडान परसळान भरता ताचें काळीज उजवाडान परसळान भरता ताचें अंतस्करण ताचें जिवीतच उजवाडान परसळान भरता ताका परतून परतून समिया जेसूचें दर्शन जालां समिया जेसूचो अनुभव जाला देखून तितलें पयस जावन ताका तितली भलायकी बरी नातली जाल्यार येवन हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन गेलो वय मोगाचें न्हू समी जेसू मुजो तुजो मोग करता आमच्या जिवितांत तो आसा ताचें उतर धाडून मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत वर्ती आजापां विजमितां करूंक तो आशेता देखून मुंदरसून आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया आपल्या विचित्र जाणवायेन पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपल्या परजेक दिल्ली बसवणी ताणें सांबाळल्या आपले विची जाणवाये पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपले विची जाणवाये पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपले परजेक दिल्ली बसवणी ताणेंच सांभाळल्या आपले परजेक दिल्ली आसवणी ताणेंच सांबाळल्या विस्तेले परजेक सुक्या धरणी वयली ताणें शाबीत उतरायला विस्तेले परजेक धरणी वयली ताणें शाबीत उतरायला दुस्मानाच्या थोड्या सवारा उदकांत ताणें जाळून बुडयला दुस्मानाच्या गोड्या सवारा उदकांत ताणें जाडून उडयला स्तुती गीता मी गायता मुखार्यं प्रो आश्चर्य सदां काळी अर्घा बलिदान भेटयता देव तो वर्सो आमची स्तुते होगळा पाणी रास्तो
सांभाळचो. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका होदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यान ह्या दिसांनी एक विशेष खबर तुमी आंतरजाळाचेर वाचली जावंक पुरो पळयली जावंक पुरो. ती जावन आसा एक भयण हिल्डा लोबो म्हणून आलंगार मुडबिद्री फिरगजीची. तिने सगळो पवित्र पुस्तक हो सगळो पवित्र पुस्तक तिने हातांनी बरयला. हातांनी सगळो पवित्र पुस्तक येदो व्हडलो पवित्र पुस्तक तिने हातांनी बरयला. हिल्डा लोबो आलंगारची. मोगाचें न्हू हें वर्स जुबलेवाचें वर्स बरवशेचें वर्स. तुमी सगळो पवित्र पुस्तक वाचला की सुरवेतान अखेर पर्यंत तुमच्या लागीं तुमचो म्हणलो एक पवित्र पुस्तक आसा की कुटमाचो एक आसूंक बरो आलतारीचेर एक आसूंक बरो कबटांत आसूंक बरो. पूण तुमी तो हातींक घेतला गी तुमी तो हातींक घेवन वाचला गी ह्या वर्सा सगळो पवित्र पुस्तक. उत्पत्ती बुकांत हांवन 11 बूक उगडापणाचो बूक 70 आनी 3 बूक आसात. सगळे बूक तुमी वाचल्यात गी. मोगाच्यान आमी वाचूंक फावो नियाळ करूंक फावो. ह्या हिल्डा लोबो म्हणल्यार भयणीन सगळो पवित्र पुस्तक बरयला. नवे तेस्तामेंत बरोवंक तिका 5 म्हयने लागले. सदां तिणें बरयलां. तिकाय घरची जबाबदारी आनी जायती हेर राटावळी कामां सगळीं आसात. पूण तिच्या घोवान आनी भुरग्यांनी तिका हात दिला म्हळ्यार कुमक केल्या आनी तिणें केवळ बरयलां. एकल्यानूच 5 म्हयने लागल्यात नवो तेस्तामेंत बरोवंक. ताजे उपरांत 6 म्हयने लागले तिका पोरनो तेस्तामेंत बरोवंक. अशें 11 म्हयन्यांनी ह्या भयणीन हिल्डा लोबोन सगळो पवित्र पुस्तक तिणें बरयला. पळय मोगाचें न्हू कितली एक उमेद कितलो एक मोग पवित्र पुस्तकाचो. अशें पवित्र पुस्तक मोगाचें न्हू आयकूंक आनी वाचूंक तो बरोवंक मोगाचें न्हू कोणाक साध्य जाता. किर्तन 119 वळ 70 आनी 2 वट म्हणटा. साम 119 वर्स 72. रुप्याच्या भांगराच्या हजारो नाण्या प्रास सर्वेस्परा देवा तुजें उतर म्हाका मोगाचें आनी भोव मोलादीक. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचें न्हू आमकां कितें मोगाचें मोलादीक ताच्या फाटल्यान आमी वेता. जर तर देवाचें उतर आमकां मोगाचें आनी मोलादीक जालें जाल्यार मोगाचें न्हू कितल्या अत्रेगान आमी तें देवाचें उतर आमी आयकता. सामुएल प्रवादीन देवाचें उतर आयकता आसतना ताणें म्हळें उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो. सामुएलीचो पयलो बूक अध्याय 3 आनी थंयसर आमी वाचता सामुएल प्रवादीन आयकल्लें हर एक देवाचें उतर ताणें आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें. एकच एक उतर धरणीर पडोवन व्यर्थ जावंक ताणें सोडूना. मोदाने रातीचो दिवो मनोराचो दिवो ताणें पेटोवन दवरलो आनी देवाचो ताळो ताणें मोदाने रातीर सयत स्वप्नांत सयत न्हिदेन सयत आयकून ताणें आपल्या काळजांत जगोवन दवरलो. देवाच्या उतरांचो मोगाच्यान आमी कितलो मोग करूंक फावो. देखून मोगाचें न्हू देवाचें उतर आयकता आसतना आमच्या जिवितांत वर्तें आजापां विस्मितां जातात. दैवी कलोरेत्र मंदिरांत हें आराधन मोगाच्यान तुमच्या घरा तुमच्या जिवितांत पावता जाल्यार देवच तुमच्या काळजांत उलयता. हो पवित्र पुस्तक मोगाच्यान आमी वाचता आसतना देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता आनी देखून तुज्या लागीं हें पवित्र पुस्तक आसूं दी. ह्या वर्सा तुवें वाचूं ना जाल्यार हो 11 म्हयनो ह्या 11च्या म्हयन्यान कितलें वाचूंक जाता पळय. आनी नव्या वर्सान येवच्या वर्सान तरी सगळो पवित्र पुस्तक सगळो वाचूंक प्रयत्न कर. हो पवित्र पुस्तक मोगाच्यान हातींत घेता आसतना हांवें एक खासगी मागणें केदा आळें म्हणचें तें हांव तुमकां आयज सांगतां. कितलें अपुरबेचें तें मागणें जावन आसा. त्या मागण्यांत बरी भलायकी आसा, सुडका सोडवण आसा, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसा, आंतरीक बरी भलायकी आसा, शांती समाधान आसा, जिवितांत उजवाड आसा, पवित्र आत्म्याचें सकत मोगाच्यान आमकां मेळटा. तें मागणें अशें जावन आसा. हो म्हजो पवित्र पुस्तक, हो म्हजो पवित्र पुस्तक, हो हांव वाचता आसतना सर्वेस्पर देव म्हज्या काळजांत उलयता. हांव कितें जावन आसा म्हण हो पवित्र पुस्तक म्हाका समजयता. हांव कितें जावयेत म्हण पवित्र पुस्तक सांगता तें हांव जावंक शकता. कितें हांवें म्हज्या जिवितांत जैत जडयेत म्हण पवित्र पुस्तक सांगता तें जैत हांवें म्हज्या जिवितांत जडयेत. हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचोच, देव म्हज्या पक्षान आसा. देखून दुश्ट सकत
या सैतानाची खंयची सकत म्हाका कितेंच वायट करूंक सकना. म्हज्या साल्वा सावंस देवाची खुशी आनी हेरांक समिया जेसूची वळख दिवचेंच म्हजें मिसांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हज्या उपरांत सांगा, तुमचे लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार हातीन घेया, नाजाल्यार तुमचे लागीं एक पवित्र पुस्तक हातीन घेवंक खर प्रयत्न करा आनी म्हणा, हो म्हजो पवित्र पुस्तक, म्हजो पवित्र पुस्तक, सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर देव म्हजे लागीं उलयता. उलयता. हांव देवाचो भुरगो, देवाचो भुरगो, हांव कितें जावन आसा कितें जावन आसा म्हण पवित्र पुस्तक सांगता. तें हांव जावन आसा. जावन आसा. हांवें कितें करियेत म्हण पवित्र पुस्तक सांगता. तें हांव करूंक शकता. कितें हांवें जावयेत म्हण हो पवित्र पुस्तक सांगता. तें हांव जावंक शकता. हांव देवाचो भुरगो. देव म्हज्या पक्षेन आसा. देव म्हज्या सांगात आसा. देखून दुश्ट सकत आनी सैतानाचे सकत म्हाका कितेंच वायट करूंक सकना. म्हजें साल्वा सावंस देवाची खुशी आनी समिया जेसूची वळख सगळां जिवचेंच म्हजें जिविताचें मिसांव. आमेन. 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 मोगाच्यान अशें पवित्र पुस्तकाचो बरो अर्थ समजचे जाल्यार मोगाच्यान आमी दैवीक रेतीर मंदिराक येसय आनी हांगासर येवन मोगाच्यान रेतेर करीसय. देखून परवां आयतारातावन 7 तारखेतावन डिसेंबराच्या 7 तारखेतावन ह्या आद्वंताच्या काळार एक विशेष रेतेर आसा. आंतरी बरी भलायकेची आनी विशेष सुडका सोडवणीची रेतेर. सगळ्या शिरापांतले बंदडेंतले पातकाच्या हांकलींतले झाडांतले सुडका जोड आंतरीक बरी भलायकी जोडूंक आनी पवित्र आत्मेचो अभिशेक जोडूंक तुमकां एक वर्तो अवकाश. 7 तारखेर ती रेतीर सुरवात जाल्यार आयतारा सांजेर 5 वरां रेतीर सुरवात जाता. तुमी 4 वरार पावल्या पावता. ब्रेस्तारा दनपारां 1 वरार ही रेतेर जाता. ब्रेस्तारा डिसेंबराची 11 तारीख. रावंक हांगासर बऱ्यो सवलती आसात. हर एका रुमांत 2 बेड्डां आसात आनी भितरच बाथरूम वॉशरूम आनी आसा आनी बऱ्यो सवलती आसात. कॉपे लागींच आसा. हांगासर रेतेर करता मोगाच्यान सर्वेस्पर देव उतर धाडून म्हाका तुका समियाच्या त्या येण्याक बरी तयारी करून मोगाच्यान आमकां करपा दिता. ह्या म्हयन्यांत 11 दिसा 30 आनी 1 तारखेर रातीचें जागरण आसा. सांजेर 6 वरांतावन 9 वर्साच्या सकाळीं 2026 जानेवारी 1 सकाळीं 6 वरां पर्यंत राती सांजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत रातीचें जागरण आसा. ह्या मोगाच्यान हे जुबलेवाचें वरस बरवर्साचें वरस देवान दिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी 9व्या वर्साची सुरवाती देवाच्या उतरांत सवें आमी करया. आनी अशें आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यांच्या मुखल्या संततीचेर सगळ्या संवसाराचेर देवाचे आशिर्वाद आमी जावन घेवया. मोगाच्यान दैवीक रेतीर मंदिर देवानच आमकां फोव केला. देखून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन मुंदरसून आमी परतून आमी गावया. कश्टान जावं नश्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कश्टान जावं नश्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्घ बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्घां बलिदान भेटयता. आमच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो. आमच्या स्तुते होगला पाणी रास्तो करतो. आमी कच्च्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो. आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो. खालत्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो. परक्याक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो. परक्याक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो. मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवसाचे तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. सांगात काजार असो वार्षिक दिवसाचे आशितात तुमकां हांवें बरें मागता. तशेंच ह्या दिसांनी सबार जाणांच्या जिवितांत खाराराचें कार्य आसा, रोसाचें कार्य आसा, काजाराचें कार्य आसा. थोड्यांचो पयलो कुंभार आसा, नव्या घराचें उक्तावण आसा, गांवाक आयल्यांत जुबलो कर्ण आसात. वय विविध तरांचे
फॅमिली गॅदरिंग करनासा तुमकां समेस्तां बरें मागता मात न्ही तुमच्या सर गरजां पासून मागता विशेष जावन ह्या दिसांनी तुमचे पैण सुरक्षीत जावं दी पावसा वरवीं या इतर खंयच्या संगती वरवीं कसलीच तुमच्या समारंभांक तुमच्या त्या फंक्शनाक अडकळ जायन अशें हांगासर आमी विशेश तरान विनवणी घालून आमी मागता जन्म दिवसाच्या आशिता जेराल्ड रोड्रिगस तशेंच मेलिसा डिमेल्लो फ्रँको आल्ड्रिन मिनेजेस ब्रिस्टन सॅवियो डिसोजा कासरगोड विश्मी विया फेर्नांडीस पडुबिद्री देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां आनी अद्भुतां दैवीक रेतीन मंदिर मुल्की हाचे द्वारे तांकां लाभल्यान देखून शाल्विन लेविस कल्याणपूर शालिनी डिसोजा आनी कुटुंब कल्याणपूर विल्सन अल्मेडा बेलमण सिंथिया डिसोजा मुंबय एडविन लोबो पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक तशेंच सर आंज बडवे आनी सांता भक्तांच्या मानाक अर्घ आनी होगलाप दिता एडविन लोबो रुही लोबो सांतिसेम त्रिंदादीच्या मानाक विलियम डिकोस्टा वासई विल्मा फुटाडो मुल्की जयेश फॉर द 4th बिझनेस एनिवर्सरी मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेले पासत कॅन्सर पिडा घोण केल्ल्या पासत किडनेंत फातर आसले सबार वर्सां जावन वसनांतले ते गेल्ल्या पासत किडनेची पिडा देवान घोण केल्ल्या पासत ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी अल्सराच्या समस्यांतले देवान निवारल्या पासत गॉल ब्लॅडरांत असले फातर गेल्ल्या पासत लिव्हराची ल्हानशी सर्जरी आसली ती बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत ब्लड प्रेशर हाय आसलें ते देवान उणें केल्ल्या पासत साकरीची पिडाय देवान उणें केल्ल्या पासत विशेष तकली पडापड आसली तांतले निवारल्या पासत दैवीक रेतीन मंदिराक रेतेरेक आयिल्ल्या वेळार जायते बरेपण लाभल्या पासत दैवीक दर्शनां लाभल्या पासत दैवीक अनुभव जाल्ल्या पासत पूत आनी वायट सवय सोडून बऱ्या वाटेन आयिल्ल्या पासत सोरो सोडल्या पासत कुटुंबांत सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिला दैवीक रेतीन मंदिराच्या रेतेरे उपरांत घरांत कुटुंबांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत मागले उपकार सगळे मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून घर सागोनावार जाल्ल्या पासत घराचें काम वेळार जाल्ल्या पासून रीण फारीक करून देवान फोव केल्ल्या पासत भायर दिल्ले पयशे पाटी मेळनातले दैवीक रेतीन मंदिर रेतेरे केल्ल्या उपरांत ते पयशे पाटी मेळ्ळेल्या पासत बिझनेस आतां बऱ्या तरान जाता देखून आनी देवान तांच्या बिझनेसाचेर आशिर्वाद केल्ल्या पासत शेता भाटांचेर आशिर्वाद घालून बरें बेळें जाल्ल्या पासत भुरग्यांक परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत आनी अजापांनी म्हणल्या बरी जैलांत आसलो कुटुंबाचो सांदो पाटी आयिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आतां आमी विविध त्या संवातर मागया मागोंक उलो दिला वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब फॉर द साल्वेशन ऑफ ऑल द सोल्स आनी रुही लोबो फॉर द गुड हेल्थ ऑफ एडविन लोबो आल्फ्रेड डिसिल्वा अँड हेलेन डिसिल्वा बेंगळुरू for the good health and well-being in the family. Anita for the safe journey of Anita, Mumbai. Celine Francis for Pranav Pathak, builder to immediately commence development of our Ambe Krupa building, long delayed and timely payment of rent in unity among all the society members. Eric Lobo for the deceased employees and family members. Sharon Fernandez for the good health of Irene Quadras, Joyce Vegas and Celine Quadras, for the good health of Jyoti, Arun, Sunita, Suzanne Gonsalves, for the healing of Delisha spondylitis, for the special intentions, Sharin Fernandez, Bangalore. मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेच्या पासत आस्पत्रांत आसलो मोगाचो मनीस बेगीन फाटीं येवच्या पासत आर मारलेल्याक चलोंक जायना ताणें बरें चलोंक साध्य जावच्या पासत कुटुंबांत बेबदेपणाक वळख जाल्ल्यान बेबदेपण सोडच्या पासत टू बी फ्रीड फ्रॉम ऑल द अल्कोहॉलीक एडिक्शन्स बरें काम मेळच्या पासत IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या पासत CA एग्जामांत पास जावच्या पासत मेडिसीन करना आसात भुरगीं ताका संपूर्ण तरान बरेंपण जावच्या पासत पडोन मार जाला घाय जाला तांतलें देवान तांकां गूण करच्या पासत सर्जरी केल्ले घाय गूण जावच्या पासत दंप्रकाटीचें दूख पयस सरून चलोंक जावच्या पासत लिव्हर पाड जालां लिव्हराचे समस्या आसा तांतले देवान निवारचे पासत महिन्याच्या रक्तस्रावाची समस्या आसा तांतलें देवान गूण करच्या पासत भुरग्यांचे देणे मेळच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत मोगाची मनशां पयन करनासात तांणी सुरक्षीत तरान गांवारा येवन पावच्या पासत
दुयेंस बाळतेर आसा कॅनडांत वचोंक साध्य जावचे पासो थंयसर आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर म्हाका उलो दिला आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आमचे प्रार्थने सुमिया आतां आमी मरण पावल्या समेस मालकड्यां पासत आमी मागया देवादीन आलन अनुराज वर्गीस देरेबैल लीना मोंतेरो सेकंड डेथ एनिवर्सरी रीटा फुटाडो बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा विक्टर आनी वलेरियन सेरावो बोंदेल झेवियर लोबो जॉन डिसोजा सर मालगाड्यांचो उडास करता रुही लोबो पुलगतलिंदात्म्याचो उडास करता मेघना ईडल पिंटो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मास ऑफ लॉरेन्स डिसोजा बेलमण फ्रांसीस आनी सोल्स ऑफ डिसीज मेंबर्स इन फ्रांसीस फॅमिली देवादीन विन्सेंट रवी फेर्नांडीस पडबिद्री मॅगदलीन पिंटो पडबिद्री सिस्टर रानी एंटनी आनी सिस्टर थॉमस अम्मा युवलिन सिक्वेरा 100th बर्थ रिमेंबरन्स एंड रिचर्ड एल सिक्वेरा कंकनाडी मैंगलोर पुलगतुंदात्म्याचो उडास करता शारन फेर्नांडीस देवादीन डॉक्टर पी.एन. वेगस स्टॅनी डिसोजा अल्फ्रेड ग्रिगरी डिसोजा जॉन क्वाड्रस विन्सेंट क्वाड्रस ऑस्वाल्ड क्वाड्रस अडॉल्फ क्वाड्रस लुसी क्वाड्रस ग्रिगरी क्वाड्रस सेबास्टियन क्वाड्रस मार्ता डिसोजा एंड्रू डिसोजा जॉन गोन्साल्विस एंजेलिन गोन्साल्विस स्टॅनिस्लावस गोन्साल्विस फादर बी.डी. गोन्साल्विस फादर आल्फी डिसिल्वा फ्रेडरिक डिसोजा आनी कुटुंबान मरण पावले सर मालगाडे तशेंच देवादीन मार्क रोड्रिगस आनी कुटुंबान मरण पावले समेस मालगाड्यांचे उडास करतात देवादीन आलेक्स आनी कार्मिन डिमेल्लो कुटुंबान मरण पावल्या समेस तांचो उडास करता एमी रिटा डिसोजा 5th डेथ एनिवर्सरी ऑफ नाथालिया वास सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बाड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन निमगेर पडया बोपय सक्रामेंताक नामान करया समियाचे आशिर्वाद आमी चडया सर्वेस्पोर देव ताचें उतर धाडून आमकां बरें करता आमचो जीव नासाच्या फोंडांतलो निवारता गीत नंबर A29 A29 सर्व यामी सांगाता मेळ्या धन्या देवा करगा दिव्या हरी एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया येया तुम्ही सोमेस्तानो स्तुती करया रस्ताराची येया तुम्ही सोमेस्तानो होगळी गावया आमी धन्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो जय सोवे आसो भोवमोगाच्या न्हू हे मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी पवित्र काळजान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया काळजान थावन दूख धरतल्यांक बक्षाणी दिवच्याक समिया जेजू तुका बापान धाडला समिया काकूत कर समिया काकुतकर समिया जेजू तूं पातक्यां खापोंक आयलोय म्हजें पातक हांव वळखून घेता क्रिस्ता काकूत कर काकुतकर समिया जेजू आमच्या खातीर विनंती करच्याक पुनर्जिवान जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशीक बसलाय आनी आमचे पासत विनंती करताय समिया काकूत कर समिया काकुतकर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. प्रार्थोया. सर आमची गरजा न्ही ते सवा देवा मुखार भावार्थान आनी विस्वासान आमी दवरया. सर पदवेदार देवा बापा, आमच्या आदाराक येवन तुजें बोळ आमकां दाखय. तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक बरी तयाराय कर. तुका आमच्या जिवितांत इम्मानुएल देव आमच्या संगता करून घेवचें भाग आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवदेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबनोन एक पिकाळ मळो जातलो आनी पिकाळ मळो एका राना भाशेन दिसतलें. त्या दिसा बेरी आसात तीं पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले. ल्हानविकांक सर्वेस्परांतय परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळीं इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्हासतलीं. कित्याक जुलुमदार नाश जातले आनी निंदक नापयस जातले. वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो. जीं आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात, जीं शहराच्या दरवट्या लागीं बसतल्या मुनसुबेदाराक पास मांडटात आनी कारण नासतना प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात, तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो. देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव आब्रामाचो सडवंदार अशें म्हणटा, जाकोबाक आनीक लज भोगची ना, ताचें तोंड धवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मदें केलां तें ताचीं भुरगीं देखतेलीं तेदना तीं जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हणून वळखून घेतलीं आनी इस्रायलाच्या देवाच्या भिरांतेन चलतलीं. तेदना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतल्यांक शिकवण मेळटली. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. हेरा कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आदार. हेरा कोणा मुखार हांवें कांपा जाय? कित्याक देखून सर्वेस्परा लागीं एक उपकार हांव मागतां. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. तो उपकार म्हजी एकच आशा, रावूंक हांवें सोम्याच्या घरी सगळी म्हजी जिणी. सर्वेस्पराची गोडसाण साकोन भोगच्याक त्या देव मंदिरांत ताची जाप म्हाका मेळच्याक. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. खंडीत जावन ह्या संवसारांतच सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, धैर्य घे, दृढ राव, वयताचेर पातयेवन राव. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. पळय, आमचो सोमी आपली पदवी दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडतलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. सामा प्रमाणे समिया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू अधिकाराच्या घरात थावन भायर सरून फुडें वेताना दोग कोरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले. तवळ जेजून त्या कुरड्यां लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात गी.
ताणी जाप दिली, होय सायबा. तवळ जेजून त्या कुरड्यांचे दोळे आपडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्थाप्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत्राय हें कोणाकच कळनाये. पूण ते गेल्लेच सगळ्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. सोम्या जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. हाचें पयलें वाचप इसाइया 29 अध्याय आनी वांजेल. कितले अपुरबेन ताळ पडटा पळया. इसाइया प्रवादी म्हणटा, सर्वेस्पर सोडवणदार मेस्साय येता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेक सगळे तो थांबयतलो. म्हणजे भेरे आयकोंक सकानातले आयकतले. म्हणजे मोगाचें केवल कुडीन भौतीक तरान आयकोवचें न्ही, आत्म्यान देवाचें उतर आयकोंक शकतले. आमी ह्या संवसारांत पळयता मोगाचें कितले खोटे मनीस आसात आनी देवाचें उतर आयका जाय तें साध्य जातलें. कितले जाण पळोवंक शकना, न्हीच कुडींत कुरडे आत्म्यान कुरडे जाल्यात. ते देवाची महिमा पळयतले. देव तांकां दिसतलो आनी सर्गींचें राज्य तांकां दिसतलें. आनी खोटे मनीस आपले खोटे वाटोळ सांडटल्यो आनी बरें जातलें. कोण बरें जातले? स्वामी जेजू म्हणटा, तुका बरें करची सामर्थ्य देवाक आसा म्हूण सत मनशी जाल्यार तुका तें साध्य जातलें. देखून जेजू त्या कोरड्यांक विचारता, तुमकां दिश्ट दिवंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण सत म्हणटात गी. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां दिश्ट मेळोन दी. मोगाचें न्हू, आमच्या भावार्था प्रमाणे आमकां दिश्ट मेळटा. आमच्या भावार्था प्रमाणे मोगाचें न्हू, आमचे कान उगडटात. आमच्या भावार्था प्रमाणे आमी रुपांतर जातले. देव आमच्या सांगाता इम्मानुएल जातलो. आमी मागलेलें हर एक आमकां मेळटलें. तर आमकां आमी उंड्या आनी वायना सवें देवाक समर्पण दिवया आनी काळजान तावन आमी पातयेवया. आमचो देव आमकां संपूर्ण तरान रुपांतर करन आमच्या जिवितांत देव इम्मानुएल जातलो. गीत नंबर C2. आल्तारा लागी जमल्या काणिको हाडून आयल्या मोगानस तुका दिता स्वीकार कर म्हूण परता मुझे ओपून दिता आत्मा म्हजो अर्पिता जीव म्हजो समर्पिता जीनभर तुका हरसिता. भावा भयणीन आमी बेटोनचें मिसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या क्या पयस जादवा सरस्पर म्हणून सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपन दिता. ती दयेन मानून घे आनी तांचे वरवीं आमच्या जिवितांत तुका सदांच आमच्या सांगाता इम्मानुएल जावन अनुभव करूंक आमी पावाशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. स्वामी जेजू किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें. शासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबारां सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साचणी खराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतसो घुट परगटुया, मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडोणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पेटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांडमेट्स आनी एसविडीच्या त्या मारतीर सांत भक्तां सांगता ससनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनां धरून समियान शिकयले मागणें तें धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोनदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांत सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. पदवी आणि महिमा तुझी सस्ताच्या समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो गुर्तू शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D20 D20. राव जेजू मुझे थंय,
तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं बोपोई सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय हजर आसा. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय म्हाका गूण करची सामर्थ्य तुका आसा म्हाका बदलूंची सामर्थ्य तुका आसा तुका आसा. म्हाका संपूर्ण तरान रुपांतर करची सामर्थ्य तुका आसा म्हाका तूं सुडका दी म्हाका तूं सोडवण दी तुज्या उजवाडान जियोंक म्हाका तूं फोव कर तूं मुझे थंय सदांच राव इम्मानुएल जा तुजें थावन मेकळो जावं म्हाका सोडिनाका तुजें उतर आयकूंक म्हजें कान उगड प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिल्या आनी त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताचे ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्या लब्धोंक आमकां शिकय तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्यानो ह्या अकरेच्या म्हयन्यांत जायतीं आशिर्वादां बेसांव आमकां आसात. डिसेंबराच्या 7 तारखेतावन 11 तारखे पर्यंत आयतारा तावन ब्रेस्तारा पर्यंत विशेष सुटकेची आंतरी बरी भलायकेची पिडा गुण जावची पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची रेतेर आसा हो अवकाश मोगाच्यानो होगडाय नाकात. नाताला फेस्ता पयलीं एक बरी रेतेर करया. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा विशेष इंदुलजन्सा प्लेनार इंदुलजन्सा आमी जावन घेवया. ह्या वर्साच्या 11च्या दिसा 30 आनी 1 तारखेर संजेर 6 वरां तावन 9 वर्साच्या सकाळ पर्यंत 6 वरां पर्यंत सगळी रातीचें जागरण आसा. वर्साचो 11 दीस जागरणांत आमी करसून देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिवन सांगाता मेळोन नव्या वर्साची सुरवात आमी करया. नव्या वर्साक स्वागत आमी करया आनी नव्या वर्सांत उडा आसतना जानेवारीच्या 15 तारखेर आमच्या गांवांत मकर संक्रांती म्हणटा हांव रजेचो दीस जानेवारीचे 15 तारखेर SVD सभेचो सेस्क्वी सेंटिनियल सेलिब्रेशन पोस्ट सेंटिनरी गोल्डन जुबली 150 वर्सां SVDक जातात. व्हडा दाबासान संभ्रमान आमी फेस्ताचें आचरण करतले. आमचें सेमिनरी आसा SVD हावज दामस्कट केरेम त्या एडिंजेच्या रस्त्याच्या देवणेर ते SVD घर आसा. थंयसर सकाळीं 9:15 वरांचेर दाबाजीक मिसाचें बलिदान उपरांत SVD सभे विशांत होय अपुरबायेचे थंयसर कार्यक्रमां आनी दनपाराचें जेवण सगळ्यांक आसतलें. उडा आसतना जानेवारीची 15 तारीख 15 जानेवारी 2026 सगळ्यांक मोगाचे आपण सगळीं आमी सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. SVD सभेचे सांदे लगभग 7,000 आसा सगळ्या संवसारांत ते वावरतात सांगातास. पवित्र आत्म्याचे भयणी SSPS सिस्टां आसात वय नित्य आराधनाचे भयणी SSPS AP ह्या भयणी सांगाता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन मोगाच्यानो आमी देवाची विस्नार आशिर्वादां जोड घेवया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार सरकाराया आमच्या जीवा संसाराच्या सडवंदारा मेळच्या आमकां बाचावी घेवने सर्गाचा बी देव तर बेगी या भयतळा सालवार करच्या मनशा कुळा नासांव केली सोडी नाका मोगाळ पुता सोवे आमकां मरी आशिर्वादी आमकां भगवान पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.